देव बरो दीस दिव मगाशनो सांग पावल म्हणटा म्हाका कुर्सा शिवाय दुसरें कितेंच सांगूंक नाका. कुरीस जावन आसा देवाची जाणवाय जैताच्या हातेर. पेद्रून तलवार भायर काडटा आसतना जेसेमाने म्हळ्यान म्हळें, घाल तुजी तलवार पत्यान. कोण तलवार वापरता तो तलवार मरतलो. आनी हांवें पियेजयल्ली काल्स आसा ती जावन आसा काल्स कुर्साच्या मरणाची, जैताची, ह्या संवसाराच्या जन्मायेतावन लिपोवन आसली. आनी देखून ह्या फावटी आमी ह्या आमच्या बोवारी जायते जण सबार प्रिचर्स या कितें देवाचें उतार प्रगट जाता ताका प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल म्हणटा. समृद्धी सुवांजेल कुर्सा शिवाय हे जेजू क्रिस्तीन सक्कडी मेळटा, सक्कडी मेळटा. कितें मागता तें तो दिता. एक मॅजीक करचे बरी असली एक चिंता घालून आमी पळयता रितीच्या जाग्यान जमचो लोक आत्मीक बचावे खातीर आमच्या लोकां प्रास, तकलेची पडापड, दुयेक सैरीक, पुताक काम आनी कितें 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 संवसारी गरजो आनी राटावळी गावन येता. शिवाय एक बरें कुमसार जावन एक आत्मीक बाचावी जडचो ल्हान बोग करया म्हणून आमचो लोक भोव म्हणून. आनी ती देवाच्या मंडवळींत जायतीं अजापां घडता आसतना तें कितें एक बरेंपण लाभलां. सबार जाण कोणाक बरेंपण मेळ्ळें म्हणून हात उबार म्हणटा सबार जाण हात उबारलीं आसात. पूण तें शाश्वीत बाळचें न्हय. कित्याक आत्मीक बाचावेक पयलें स्थान दिल्या शिवाय कुडीची भलायकी ती शाश्वीत बाळवान. मार्काच्या एवांजेलान आमी पळयता दुसऱ्या अध्यायान 4 जाणांनी एका आरीच्या पिडे घराक वावोवन हाडटा आसतना जेजू सरशीन वचोंक वाट नातली. फाकें सोडोवन देंवयलें आनी त्या पिडेस्ताक मुखार दवरतना जेजू ताका पळयता आनी सक्कडी राखोवन आसा. आतां जेजू हाका गूण करतलो आनी ताका उठयतलो, भलायकी दितलो. पूण जेजू म्हणटा, पुता तुजी पातकां तुका बोगसालीं. लोक विजमीत जालो. आमी हाडला ताका आरीच्या पिड्येंतान गूण करूं आनी जेजू म्हणटा तुजी पातकां बोगसालीं. जेजू विचारता खंयचें सण सोंपें, तुजी पातकां बोगसालीं म्हणचें या उठ आनी चल म्हणचें. देवाचे उतार म्हणटा त्या पिडेस्ताक ताणें आशेवून थंय येवंक ताका साथ दिनातलें. ताका जेजूचेर बावडता आसा या ना थंयसर बरोवना. पूण थंयसर अशें बरयलां, ताका हाडिल्लेचो बावडत पळोवन जेजून ताका गूण केलें. पयलें ताका आत्मीक भलायकी दिली, उपरांत कुडीची भलायकी दिली. हें जावन आसा देवाचें येवजण. आनी देखून जर आत्मीक आठोवपाक आमी बेताव तातूंत आमचो पयलो प्रायोरिटी आमचें जाय एक आत्मीक जिवीत जिवंक देवाचो अनुभव जोडचें. जायते फावटी पिडा येता वय, पिडा सहज. पूण देव पिडा देवूंक सोडता जाल्यार त्या 2 संगती आसात. एक मनशाची खरी मस्त जावयेत व्यभिचारावर येवनचो एड्स जावन पुरो, विपरीत पियेवनावरी जावनचे एक लिव्हराचे प्रॉब्लेम जावन पुरो, या दुरापानावरी आनी कित्याक नाका जाल्लें कॅन्सर जावंक पुरो. हें पुरा मनशांनी मागोवन काण घेवचें. पूण विळाप 3:33 म्हणटा, विळाप 3:33 म्हणटा, जाय जाय म्हूण तो पिडापीड दिना, जाय जाय म्हूण तो पिडापीड दिना. मनशा कुळाक बिलकूल दुखांत घालूंक ताका मन ना. हें जावन आसा देवाचें उतार.
तर पिढा पीड दिला वयस जाल्यार देवाचो एक उद्देश आसा म्हणलें समजाच. मोगाचेनो कुर्सा सांगता जेजूक घेवंक आमी तयार ना जाल्यार आमकां सल्वसावाक आमकां अडकळ आसा म्हणल्यार समजा जाय. फिलिपिकारां बरोवन 3:3 अध्यायान 10 श्लोक म्हणटा, क्रिस्ताक हांवें वळखा जाय आनी ताच्या जिवंतपणाची पदवी हांवें बगी जाय म्हणून म्हजी आशा. ताच्या कश्टांचो वांटेली जावन ताच्या मरणा पर्यंत ताचो सारको हांव जायत जाल्यार मेल्ल्यांतलो हांव पुनर्जीवन जातलो म्हणून म्हजो एकच भरवोसो आनी आशा. आनी देखून हांव क्रिस्ताक वळखता, क्रिस्ता सांगता जियेता, क्रिस्त प्रसाद घेता, क्रिस्ताक वळख, हें पुरा बायलो नाटक मात जाता म्हाका. ताच्या जिवंतपणाची पदवी बगी जाय जाल्यार क्रिस्त सांगता ताच्या कुर्साकी स्विकार करूंक आनी ताच्या मरणा पर्यंत आमकांय ताच्या मरणांत वांटेले भागीदार जावंक आमी अवकाश दिना जाल्यार जाय की आमी क्रिस्ताच्या जिवंतपणांत वांटेली जावची खत्री ना म्हणून समजा जाय. आनी देखून कोण एकलो प्रसंगार पिडा काडटा, कश्ट सुटका दिता, क्रुसा शिवाय जेजू दिता म्हणटा जाल्यार तो ताचे पिशेपण उसरता. कित्याक म्हळ्यार 1 Corinthians 1:18 म्हणटा, 1 Corinthians 1:18 कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र 1:18 म्हणटा, नासाच्या वाटेक वेतेल्यांक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण, पूण बाचाव्याच्या वाटेक समकतल्यांक कुरीस देवाच्या समर्थेची रुजवात. आनी देखून पयत पुस्तक म्हणटा, जर तांकां कळीत आसलें कुर्साच्या जैतांत आपणाची सलवणी आसा म्हूण सैतानाक कळीत आसलें जाल्यार तो तांकां जेजू कुर्सा मारूंक प्रेरण दितो ना म्हणून ही देवाचें उतर म्हणटा. आनी देखून म्हाका आमी क्रिस्ताक गेजय जाल्यार ताका सांगता कुरीस ही घेवंक आमी तयार आसात. क्रिस्ताचेर बावर्त दवरूंक मात्र न्हय, बगार ताच्या परस कश्ट सोसूंक की तें देणें देवान तुमकां फावो केला म्हणून फिलिपिकारांक बरोवन 1:20-9 म्हणटा. आनी क्रिस्ताच्या बावर्त दवरले वरवीं आमी ताच्या कश्टांत मात न्हय, ताच्या जिवंतपणांत ती आमी वांटेली जाता. मोगाचेनो तुमचे मुखार धाकलो म्हजी एकले कजीन भयण आसले एम्मी कुटिनो म्हणून, लगभग 30 वर्सांचे प्रायर तें बेड रिडन जालें. सादारण 15 वर्सां धरणीचेर पांय तेंकी नासतना ते हांतरुणार न्हिदून आसलें. शालोम कॉम्प्लेक्स त्या रेतीर मंदिराच्या मुखार माळयेर ते रावताले. लगभग 8 वर्सां आदीं ते देवाधीर जाले. तितलीं वर्सां तें त्या हांतरुणार आसलें तरी ताच्या पाटीक एक खीण पडोवंक ना. तितली साकरी ताच्या दुवेन आनी एका साकरणीन ताचे केल्ली. उदारें न्हिदोन आसतालें, बशेंत आपणाचें जेवण खाण घेवन आपल्या हर्द्याचेर दवरून दोळ्यांक पळोवंक जायना जाल्यार कुलेरान खाणें जेवतालें. ती ताका लायनान म्हणून न्हय, पूण हांवें आनी एकल्याक सडीत वजें जायना हें म्हणल्या खातीर तेंच ताच्या तोंडाक हात दवरता. हांव इलेक्शन रावलो टायम तो, त्या वेळार ताणें बगले नासले फोन काण घेवन कितल्याशा घरांक फोन कर म्हजे विशयान ताणें म्हणजे चुनावाचो प्रचार केल्लो आसा. इतलें पिरगोणी ना, दुरसणे ना, तितलें मात्र न्हय. त्या बिल्डिंगांतल्या भुरग्यांक तें बगलेन बसून ट्युशनां दितालें आनी त्या बिल्डिंगांतल्यान आसपासची सबार जाणां ताचे कश्ट दूख सांगूंक ताचे कडेन येवन सांगतालीं आनी ताच्या मागणें विचारतालीं. हें जावन आसा
क्रिस्ताच्या कष्टांत वांटली आनी बगीदार जावचें. कसलें बगे मोर्न आमकां शांतीपण म्हळ्यार आमकां आल्तारीचेर दवरचें म्हणून ना. हें जावन आसा खरें शांतीपण. कश्ट कुरीस स्विकार करचें देवाच्या महिमे खातीर, देवाच्या राजा खातीर. आनी देखून कोलोसेकारांक 1:24 म्हणटा सांत पावल, कितें क्रिस्ताच्या कश्टांत उणें पडलां तें हांव म्हज्या कुडींत हांव भरती करतां. क्रिस्ताच्या कश्टांत कांय उणें पडलां ना. एक थेंबो रगात सयत आनी कडवण उदक सयत आनी वारायलें. एका थेंब्यान एक संवसार बाचाव करीत जाल्लो तरी एक थेंबो रगात ताणें उरलो. आनी देखून कितें क्रिस्तान क्रुसाचेर संपदलें म्हणलें तें ताणें हस्तांतर केलें तुज्या आनी म्हज्या हातीन. जशें रिलेन धांवतलो आपल्या बॅटन मुखल्याक दिता आनी तोकाणें धांवता तशें क्रिस्तन ताच्या बॅटन पवित्र सभे आदीन दिवन आमच्या हर एकल्या हातान दिला. आनी धांव तुजी धांव. सांत पावल म्हणटा म्हजी धांव हांव बरें धांवलां, म्हजें हांवें पॉयंट संपयलां, आतां क्रिस्ताच्या मुकुटाक हांव राखून आसा. तशें आमी हर एकल्यान ह्या संवसारांत आमकां दिल्लें बॅटन काण घेवन धांवूंक आसा क्रिस्ताच्या पटल्यान क्रुसा फाटल्यान. हें जावन आसा. मोगाचें न्हू गालातकारांक बरोवन 6व्या अध्यायान 14 वर्सा म्हणटा अवसरांत सोमीन जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या बडाय शिवाय हेर व्हडपण म्हाका नाका. संवसार म्हाका आनी हांव संवसाराक कुर्सायल्ले बरी. सर्गा राजाक वयचें म्हळ्यार भारी सुलभ हें म्हूण चिंतचें नाका. पारिजांव म्हणटाले आमी आब्राम बापाची संतत देखून आमकां सर्ग खत्रेस म्हणून सर्गा खातीर वचून वावरूंक आसा मोगाचें न्हू. आजकाल मस्त जाण म्हणटात देव काकुळत मोग बचावी कशें जियेल्यार जाता, देव म्हाका राखता, हें पिशेपण. कत्या 14:22 म्हणटा क्रिस्ताच्या राजांत रिकोंक जायत्या कश्टांतल्यान आमी उतरोंक आसा. 14:22. आनी देखून भारी सुलभ हें न्हू. क्रिस्त हांव कुरीस इन्कार करन क्रिस्ताक वळखता म्हणून आनी हांव सर्गा राजा पावता म्हणून पिशेपण चिंतचें नाका. सर्गा खातीर आमी आशोवंक जाय, वावरूंक जाय आनी हेरांकी आमच्या सांगात आपण व्हरूंक वावरूंक जाय. कुरीस नाका, कश्ट नाकात, पिडा नाकात. हें पुरा एक गिमीक. पूण क्रिस्ताक वळखतल्यान क्रिस्ता सांगता कुर्साकी घेवंक आसा आनी कुरीस जावन आसा जायत्याच्या हातेर. आनी आमच्या क्रिस्ती जिविताचें आमचें बळादीक हातेर म्हळें आमी समज जाय. देव बरें करूं.